हांव एंथनी डिसिल्वा फ्रॉम आसोलना आमगेली. आयज हो मुगेलो second part of the video answer करपाक the question which Francis मुंगुलान पळय घायलें ती. आनी तो म्हणटा आमकां क्रिटिसिजम घेवपाक कोणा म्हूण तेजेर मातशें उलयता आयज, कित्याक ताका जाण जावपाक जाय तें आन्सर. आनी I want to give them in the decent manner म्हण ते भाशेन म्हाका बाउंड्री क्रॉस करपा नाका. आतां तूं म्हाका सांग, क्रिटिसिजम म्हणलो कितें? We have to understand what is criticism here and what is allegation. This is allegation. हें पयलीं अंडरस्टँड जावं. Allegation needs evidence न्हू, it has to be a truth. Okay, and criticism on it is debatable. This needs evidence न्हू एलिगेशन. बरें, हें तुका सगळें हांवें समजायलें तरी आसतना तूं तें मानून घेवपाक तयार ना. आपल्याक चुकल म्हूण तूं जाणा तो एडिटेड पोस्ट म्हूण, तरी आसतना तूं मानून घेवपाक तयार ना. आनी वयल्यान तूं कॅप्टना खबर उलयता मदेंच. अरे कॅप्टनान मानून घेयलें, तेणें एपोलॉजी मागिल्ली आपल्याक चुकल म्हूण. कॅप्टन चुकल म्हणटा, सॉरी म्हणटा, एपोलॉजायज म्हणटा, पूण तूं तें मानून घेवपाक तयार ना. आनी वयल्यान तूं सांगता आपूण एमएलए बीएमएलए सोडनाय म्हूण. आम एमएलए रे, we are activist आनी अंडर एक्टिविस्ट दोन भाशेचे, पेड एक्टिविस्ट आनी unpaid voluntary activist. Voluntary activists will decide whether they want to do activism or not and when they want to do. तेंगे लिमिटेशन दुसरें आहा. तरी आसतना तूं आमकां फॉल्स एलिगेशन घाता. आतां तूं म्हणटा आमी क्रिटिसिजम घेवपाक कोणा, स्पेशली म्हज्या असो मनशाक घेवपाक कोणा म्हूण जाय तूं. हांवें तुका जबाब दिवपाक जाय कित्याक तुवें मुगे फोटो घायले थिंगा. आतां तूं म्हाका सांग, हांव 81 म्हजें पयलें एजिटेशन इस्कुला भायर, तेज्या पयलीं इस्कुलांतूय केलां आमी protest. I was in activism from school days at the age of 12-13. मागीर पयले प्रोटेस्ट मुगेले व्हड लेवलाचेर, कॉलेज लेवलाचेर एज अ स्टुडंट लिडर. तेदोणा 50% bus concession plus marks scandal Francis सार्दिनाले. सो तेदोसून हांव एक्टिविजम आहा. एक्टिविजम मुगे DNA आहा. तुवें म्हाका एक्टिविजम शिकोवपाक गरज ना. Number 2, now let's come to criticism. Criticism हांवें over the period of years कितू घेयलें मरे. हे भाशेन आमी तेन्ना उलोवपाक म्हाका पळोवंकू ना, आमी उलयना आसले, जाप काडना आसलोले. ओके, सो दुसरे तियात्रीस बरेपण आहा तें काटाय, तूं वायट सोदूंक वता. तें जें कोणाले नॉन आरजी भुरग्याले, आरजी नाय तांकांच टार्गेट करप तुवें, आनी तें जालें फॉल्स, तें जायना. आनी पयर रिसंटली आमी आख्खे सावथ गोवा झगडले मरे ते सनबर्न नाक म्हणून. Finally we got it rid of it from South Goa. तेजेर तूं हे कातार काडला मरे आजून. आं, कापस्ताचें काम केलें मरे सावथ गोवा भुरग्यांनी सगल्यांनी, ना तेजे आवाज ना तुगेलो. सो कितें जाल्यार आमी कोताय न्हू, ते तुगे आर्जीन केलो जाय. तूं तूं ढोल वाजता आसलेलो तेज्या आनी 5 तरी कातार काडटा आसलो तूं. आनी तूं म्हणनाका तूं आर्जी न्हू म्हूण, तूं कन्फर्म सारको ट्रायड एंड टेस्टेड तूं आर्जी गेलो सारको कोटेरी तूं. आनी तुगेली मेंटर आहा एकलो आनी तुगे स्टुडंटूय आहाय. आनी मेंटर तुका जाय ते एडवायस दिता, तेजेरूय तूं चलता, तेंय आमकां खबर आहा. आनी क्रिटिसिजम कोणा करूंक जायना, घेवपा जायना म्हूण जाय तूं, that is wrong. तुका हांव थोडे एग्जाम्पल दिता. जायत क्रिटिसिजम घेयले रे आमी, एलिगेशनय घेयले. Sometimes we don't answer everybody. तुका आन्सर कोता कित्याक तुका थोडो रिस्पेक्ट आहा. तुका हांवें पयलें सांगलां, you are थोडो रिस्पेक्ट तुका आहा म्हूण तूं कोता आन्सर ना, तुकाय कोना थोडे तेंपान तुकाय करपा ना. तूं जर तर एशें कोन्न फॉल्स एलिगेशन घालीत राव जाय तूं, तुका आन्सर करपाक आमकां गरज पडपा ना. मागीर मागीर तुगली ते लेवल तुगे मेंटरा बराबरी येतली. मागीर तुजे मेंटर पळय न्हू, ते केन्नाय सत उलयल्यार लोक मागीर सत मानना. सत उलयल्यार सत माननाय कित्याक सूय जालो आसता, फोट मान मान सिजन जालें. आनी हे जे फोट मारताय त्या मनशा बरें तूं कंडिशन जाताय, तेका फोट मान मरे तेका आपूण उलयता तितलें सत दिसता. आनी एक म्हणणी आहा, when people put false allegation on others न्हू, it is nothing but it is their self confession. तेगे ओन स्वताचे कुमसार तें, तेगे घरां कितें जालां, तेगे जिवितां कितें जालां, तेगे सोशल लायफ डिस्टर्ब जालां. And these are disturbed families. कळ्ळें तुका? येसो मनीस ते घालीत रावताय. आनी थंय गेले ते कितू तेम जालो आनी वयल्यान एविडन्स आनी दितो म्हणटाय, एविडन्स दितो म्हणूंक लागलो 2 वर्सां जालीं. फॉल्स एलिगेशन घाताय, हांव घेयना येता अगोरात मरे, हांव जाप करना. 5-5 दिसांनी एक विडियो काडाय मरे. पयलीं कितें एक व्हिडिओ घायलेलो वेळ हुंय म्हाका नागूड करून मुगे स्टुडंटा पेरंट्सान मारलो. मागीर ते वेळ्ळे जाले तेच तेंप गेलो. मागीर ते होपना जाली दाळ कोण आयकना जाले. मागीर येयले ओसोण माल म्हणून लावले बाजरा माल म्हाका ओसोण्या सगल्या मालो. मुगे फ्रेंड हांसताय जरी तर म्हाका ओसोण मालोच तूं हिंदी मराठी गुजराती इंग्लीश कोंकणी सगल्या पेपरांचे येता आसलोले. कळ्ळें तुका? बरें मागीर तें होपना. मागीर पर्सनल एटॅक करूंक लागले म्हाका हाबरी म्हणून लावले म्हाका काळ्या कुवादोरा हातोर आनी कितें बुड्डा मॅन आनी म्हातारो सो पर्सनल येवपा लागलें. मागीर तेजे पोट भरना. मागीर कोण कोण बेजामीन डिजायर घेवन दिलो म्हाका मोटर. मागीर तेजे मागीर ते आरजी मनीस तेगे मागीर तो विडियो काडप नेम्स करप एडिट करप विडियो घालप आनी मागीर तो चलोवप. मागीर ही काम करपा मरे तुगे पळय आरजी पळय मनीस आहाय न्हू ते नंबर 1 एक्सपर्ट जाले. आनी these are the people they have given birth to this hatred in गोंया. आमगे गोंयकार भुरग्यांक पिड्यार करपाक हे नंबर 1 जाले. हे सगळे हेसोले हेट्रेड पळय येयल्या ही ही मेळ्ळ्या चड कित्याक हितून तेम चोय हांव केन्ना जाप घेयना आसलो. पूण आतां तेंगेलें तें चड जालां आनी ते फ्रस्ट्रेट जाले. कळ्ळें तुका? आनी त्या फ्रस्ट्रेशना बराबर तूं त्या लोटा बराबर वयता. मागीर तें जालें मागीर तेजें पोट भरना. मागीर म्हजें आनी एलिगेशनां. मागीर एलिगेशन कितें पयर खूंय एक्टिविस्टां खूंय सगळे हांवें विडियो काडूंक लायले. मागीर रोकडो 4 दिसांनी आमकां चेंज चेंज. सो हे फुटमात ते मनीस मरे they are never consistent. मागीर 4 दिसान आमको विडियो कोण घायलो विजय सरदेसान विडियो काडूंक लायले मग एक्टिविस्टांक. हे भाशेन ती एलिगेशन घालीत रावताय. आम आन्सर कोनाय न्हू आमी आनी हांव तर आन्सर करिना. करपा जाय तेदो केले आनी कोना गरज ना. आतां लोकांक कोण येयले तें सारकें कन्फर्म जालां. सो ते भायन जायना. सो हे मेंटर आसताय तुगेले आनी तुगे स्टुडंट्सूय आहाय आनी तुगे ते पार्टीचे जायते मेंबर आहाय ते हितून बरे एक्सपर्ट जाले डिफेमेशन करपाक. गोंय एकलो आहा तुगे मेंटर आनी युके कोण एकले स्टुडंट आहा तुगेले. हांव तेजें ना केन्नाय घेवना म्हण न्हू उणें म्हणल्यार 7-8 म्हयने जाले ते कांयच्या कांय म्हाका सोडला मुगे इश्यू सोडले मुगे भुरग्यांचे येयला वेलू शांबळो कोण खबर काड आनी तूं कटवलें तें आर्जिलेंच. आनी तें कितें सांगता मुगे खूंय चेड काजार जाला काजार जावन बायलेक घेवन खूंय तो दुसरे कडेन रावता तो म्हजे बरें रावना खूंय हांव बरो न्हू मुगे चेड्यागे काजरा काड बा तेका धाडो आसतलें. कितें सांगचें तूं म्हाका सांग. इतुली एक्विजिशन आमी घेताय मरे आनी तूं म्हणटा आमकां एक्विजिशनां आनी क्रिटिसिजम घेवपाक कोणा तिका तें सांगता काजार जाला आनी तुगे मेंटर सांगता मुगे चेडूं काजार जालो ना म्हणून आनी तो कित्याक काजार जायना तेंय तेज्या माथ्यार दिलां. कळ्ळें तुका? मात एक मनीस चोर काजार जालो ना कितें करया काजार जातो मग काय आहा. बरें चल काजार जालें चेडो मुगे सेपरेट रावलो कितें करया भुरग्यान सेपरेट रावप ना रावना ही कितें करया. बरें रेप म्हूण घाताय मॉलेस्टेशन घाताय प्रूफ कांय नाय म्हण न्हू 2 वर्सां जालीं फकत एविडन्स प्रूफ दिता म्हणटाय आनी मागीर कितें म्हणटाय कॅमेरा व्हरोना म्हणटाय आनी पोजड्या उतरान उलोवप. आनी ज्या दिसाक वर्सां 2 वर्सां हें हांवें सोंसून सोंसून जेन्ना आमी तेंगे लँग्वेज उलोवपाक चालू केली न्हू पोजडेली आं हांव गाडी मारूंक लागलो न्हू तेदोन दुखत तेका. तुगे तेसो आनी एकलो आर्जीगे आहा डाय हार्ड भक्त तो कोणाचेरय पर्सनल एटॅक करता. जेन्ना तेक पर्सनल एटॅक केलो न्हू तेदोन तेका दुखता. कोण बटन बटन म्हणलो हो बटन म्हणल्यार तेगे चोय सगल्या पोस्टाचेर तेगे आसता तो घालीत रावता मसालो दीस बघ आतां. पूण एक दीस तेजे फाटीं पडलो मरे हांव आं तेदो तेका दुखोलें. मागीर तें हांवें गाडी बिडी घायलो तेजी स्क्रीनशॉट मान दवरली तेणें. बरें जालें फकत टॅक्स्ट घायल मू आतां विडियो काडून तेसको गाडी माल जाय तूं मागीर तोय थोंड पडलो. म्हणटकीर आमी तेगे लेवलाचेर गेलो जाय. आम कितू तें सोंसप रावप रे. आं, आनी तूं म्हणटा आम क्रिटिसिजम कितें कितें करपाचें तूं म्हाका सांग. मागीर तें जालें, तेज्या फाटल्यान पयर फाटीं आनी एलिगेशनां. सो दीसभर तीं एलिगेशनां क्रिटिसिजम आमी घेताय न्हू. So you don't say we don't take criticism, we take criticism. पूण तुजें आसल्यागे न्हू. आनी ते सोशल मिडिया कोण गाडी मारताय, मुगे भुरग्यांचे उलयताय, मुगे चेडवा तेका सोडना मरे तेमी, मुगे चेडवा सोडना तेमी, मुगे बायले सोडना. मुगे बायल बाडी गेली, she left this world, okay. तेकाय सोडाय मरे तुमगे मनीस आहाय ते. जाल्यार तूं म्हाका सांग. आनी इतल्यान मरे फ्रांसीस बाब तूं चेंज जाव, हांव तुका सुदर म्हणा, चेंज जाव. आनी तूं हे तुगे कोटेक तुगे स्टुडंटा मारा रावनाका. तियात्रिस्तांगेले कांतोरिस्तांगे नांव सापाय. तुगे रियल लायफ वयर काडल्यार तूं म्हणल्यार पर्सनल जालें आनी तुका दुखोता. आनी तूं डॉक्युमेंट आहलो थिंगा एडीट केलो पोस्ट तूं तुगे कांतरांक घाता आनी पयशां बॅग दाखयता. तेदो आमगे फॅमिली दुखना, एक्टिविस्टांगे मांयक पायक बायलांक भुरग्यांक दुखना. मुगे भुरगीं चोयनाय ते पोस्टू, तूं असो पोस्ट घाल म्हणटकीर मुगे भुरग्यांक दुखना दिसत तुका. आनी मुगे भुरग्यान मरे तें मानून घेयलां आनी ती समजोन वताय, ती कॅर दिवंक न्हय. कळ्ळें तुका? Because my children are educated, so they understand all this. False घातता तो आमगे भुरग्यांक दुखोता फ्रांसीस बाब. कळ्ळें तुका? So it does touch, it is also personal जाता. कित्याक ते पोस्ट तुगेले आख्खे वर्ल्ड वयताय. सो मुगे चेड्या हाती पोटाय, मुगे चेडवा हाती पोटाय, हें तुवें जाण जावपा जाय. सो एनी हांव हांव समजता मुको जाता ते पळय बरे भाशेन तुका एक्सप्लेन करपाक ट्राय केला. आनी जरी तर तुका तरी आसतो दिसता आनीक एक्सप्लेनेशन तुका जाय जाल्यार I am ready to talk to you. देव बरें करूं. Thank you very much.